नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. नोव्हेंबराच्या निमाणे मेरेन अर्थसंकल्पांतल्यान निधीचो 54% वापर जाला जाल्यार उरिल्ल्या निधीचो उपेग 31 मार्च मेरेन जातलो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. आतां मेरेन 12 खनिज ब्लॉक लिलाव जाल्यात, तातूंतले 5 पयलींच कार्यरत आसात आनी 4 बेगीन सुरू जावपाचे आसा अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. क्रिसमसाच्या वेळार उत्तर आनी दक्षिण भारतांत ख्रिश्चनांचेर जाल्ल्या हल्ल्यांचो निशेध करपी निवेदन राज्यपालांक कॅथलीक असोसिएशन ऑफ गोवान सादर केलें. साज हुजे आरियल वाठारांत आशिल्ल्या उद्देगीक वसणुके लागसार आशिल्ले 2 बेकायदेशीर भंगार अड्डे आयज पंचायतीन मोडले. आतां पुराय खबरो. नोव्हेंबराच्या निमाणे मेरेन अर्थसंकल्पांतल्यान निधीचो 54% वापर जाला जाल्यार उरिल्ल्या निधीचो उपेग 31 मार्च मेरेन जातलो. अर्थसंकल्पा वरवीं प्रस्तावीत जी कामां घेतल्या ताका 95% निधीचो उपेग जातलो अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. पर्वरे मंत्रालयांत अर्थसंकल्पीय आश्वासनां उपरांत हातांत घेतिल्ले प्रकल्प तशेंच हेर कामां आनी ताचे खातीर निधीचो उपेग हांचो नियाळ घेवपाक आयज मुखेलमंत्र्यांच्या अध्यक्षते खाला वित्त खातें तशेंच वेगवेगळ्या खाते प्रमुखांची बसका जाली. हे प्रकल्प जे पुराय करपाचें आश्वासन सरकारान दिल्लें ताचेर काम सुरू जाला अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. जाल्यार हे फावट जीएसटी कपातीचो परिणाम येणावळीचेर जाला अशें मुखेलमंत्री तशेंच वित्त मंत्री ह्या नात्यान डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मान्य केलां. बजेट एश्युरन्स आणि बजेट इम्प्लिमेंटेशन या दोन्ही गजालीचेर मिटिंग्स घेतलेल्यो. बजेट एश्युरन्सीस जे आहा पळय न्ही टील द नोव्हेंबर एंडिंग पर्यंत रिव्ह्यू आशिल्लो. 54% बजेट जे आसा पळय ते युटिलायज केला आनी ज्या स्पिरीड आमी आसा त्या प्रमाणे 95% बजेट जो आहा पळय वो कंप्लीट जातलो टील द 31st ऑफ मार्च म्हणटा त्या प्रमाणे. सेकंड थिंग वेरियस प्रोजेक्ट्स जे आसता पळय न्ही दे आर शिफ्टिंग ऑलवेज फ्रॉम द दीस इयर टू द नेक्स्ट इयर ऑल्सो. हा प्रोजेक्ट जो आसा तो ह्या वर्साक पुराय जाता. सो त्याच धर्तीचेर ऑल द प्रोजेक्ट्स आर इन लायन आसा. सेकंड वन इज एन बजेट एश्युरन्सीस विच एवर दे गिवन बाय द डिपार्टमेंट. ती बजेट एश्युरन्सीस परत एकदा रिवायज करून सगळी बजेट एश्युरन्सीस फुलफील जावची ताज्या खातीरय बी कंप्लीटली रिवायज करून म्हणजे ज्या स्पिरीड जीएसटी रेव्हेन्यू कलेक्शन्स वाडपाक जाय आशिल्ले इन द मंथ ऑफ डिसेंबर तशें तें जावना. इट इज लिटल बीट ताचो थोडो इफेक्ट आहा. आतां मेरेन 12 खनिज ब्लॉक लिलाव जाल्यात, तातूंतले 5 पयलींच कार्यरत आसात आनी 4 बेगीन सुरू जावपाचे आसा. फुडल्या म्हयन्याक आनीक 6 ब्लॉक लिलावा खातीर वतले. खाजगी जमिनीचेर डंप उखलपाक 5 कंपनींक संमती दिल्या आनी सरकाराच्या धोरणांतल्यान डंप लिलाव ह्या म्हयन्यांत सुरू जातले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज पर्वरी मंत्रालयांत खण वेवसाया विशीं जाल्ल्या बसके उपरांत दिल्या. मायनिंगेचेर एंटायर मिटींग जाली तातूंत आमी 12 ब्लॉक आतां पर्यंत ऑप्शन केल्या भितरले 5 ब्लॉक ऑलरेडी स्टार्ट जाले. 4 ब्लॉक स्टार्ट जावपाचे वाटेर आसा ते जातले. उरलेले 6 ब्लॉक आमी फुडल्या म्हयन्यान ऑप्शन करता. रिगार्डींग डंप पॉलिसीच्या बाबतींत आमी ऑलरेडी प्रायवेट डंप पॉलिसी जे आसा पळय न्ही हे तांकां 4 जाणांक ऑलरेडी आमी प्रिलिमिनरी लेटर्स दिल्या सो दॅट दे कॅन स्टार्ट देयर डंप एक्टिविटी. गोंयांत आंतरराष्ट्रीय चार्टर विमानां येवपाचें प्रमाण वाडलां. 30 डिसेंबर 2025 दिसा मॉस्कोच्यान नॉर्डविंड एअरलायन्साची चार्टर विमान गोंयांत देंवलीं आनी तातूंत 360 प्रवासी आशिल्ले. ताचे उपरांत 31 डिसेंबर 2025 दिसा येकातेरिनबर्गांतल्यान आनीक एक नॉर्डविंड एअरलायन्स चार्टर आयलो आनी तातूंत 373 प्रवासी आशिल्ले. ते भायर फ्लाय एरिस्तानान 30 डिसेंबर 2025 दिसा आस्ताना सावन चार्टर विमान चालीक लायली आनी तातूंत 176 प्रवासी आयल्यात अशी माहिती गोंय पर्यटन खात्यान दिल्या. चार्टर आगमनाक येवकार दितना पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळें की आंतरराष्ट्रीय पर्यटक येवप तिगोवन दवरपाक चार्टर कार्यावळींचें म्हत्वाचें योगदान आसा. पर्यटन खातें विमान कंपन्यो, विमानतळ अधिकाऱ्यां वांगडा आनी पर्यटन भागधारकां वांगडा गोंय पर्यटन खातें लागींच्यान वावुरता. सुगम सुलभताय सुनिश्चित करपा खातीर आनी उदरगतशील स्थापन जाल्ल्या जागतीक पर्यटन मार्केटांत गोंय पर्यटनाक चडांत चड प्रसिद्ध करपा खातीर गोंय सरकाराचें पर्यटन खातें आंतरराष्ट्रीय जोडणी वाडोवपाक, स्रोत बाजारपेठेंत विविधताय हाडपाक आनी लक्ष केंद्रीत केल्ल्या आनी रणनितीच्या पर्यटन उपक्रमां वरवीं काम करता. गोंय वर्सभर एक बेस बरें पर्यटन थळ जावचें म्हूण पर्यटन खातें वेगवेगळे उपक्रम चालीक लायता अशी माहिती तांणी हे वेळार दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात.
भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रूपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। Next Gen GST, better and simpler. आता मुखावल्यो खबरो. क्रिसमसाच्या वेळार उत्तर आनी दक्षिण भारतांत ख्रिश्चनांचेर जाल्ल्या हल्ल्यांचो निशेध करपी निवेदन राज्यपालांक सादर केल्या उपरांत कॅथलीक असोसिएशन ऑफ गोवा कॅगान लोकभवन दोनापावल भायर निर्देशना केली. कॅगचे सिरील फर्नांडीस हांणी म्हणलें की अल्पसंख्यांक हे दुय्यम दर्जाचे नागरीक ना आनी तांणी अनैतीक छळा आड कारवायेची मागणी केली. The copy we have given to the governor, addressed to the president, and we have offered the governor our services also of our office if he is willing. We are willing to sit with the government and other bodies concerned so that we can ensure that such things are not repeated and Goa does not suffer in any manner in economic, social or political field. साजुजे आरियाल वाठारांत आशिल्ल्या उद्देगीक वसणुके लागसर आशिल्ले 2 बेकायदेशीर भंगार अड्डे आयज पंचायतीन मोडले. ह्या वाठारांत सुमार 40 भंगार अड्डे आनी हेर बेकायदेशीर बांदकामां आसात आनी ह्या खंयच्याय बांदकामा खातीर पंचायतीन परवानगी दिवंक ना अशी माहिती थळाव्यो सरपंच जॉयस डायस हांणी दिली. हाचे आदीं न्यायालयान आयज मोडून उडयल्ली 2 बेकायदेशीर बांदकामां मोडपाचो आदेश दिल्लो. ह्या बेकायदेशीर बांदकामां आड 2015 वर्सा नोटीस दिल्ली आनी बांदकामां मालकांनी स्वता जावन मोडची अशी सुचोवणी दिल्ली. पूण बांदकामाच्या मालकांनी स्वताच्या हातान ह्यो बांदावळ काडूंक नाशिल्ल्यान पंचायतीक ही कारवाय करची पडली अशें डायस हांणी सांगलें. बुलबुल बाल चित्रपट महोत्सवाच्या आयोजनाचो एक वांटो म्हूण 5 जानेवारी दिसा शाळांचे मुखेली, शिक्षक आनी पालकां खातीर खासा कर्टन रेझर कार्यावळ आयोजीत केल्या. रवींद्र भवन मडगांवां सकाळीं 9 वरांचेर जावपी उपचारीक कार्यावळी उपरांत ताण वेवस्थापन ह्या विशयाचेर डॉ. अरविंद मुनी हांचें व्याख्यान आसतलें. बुलबुल बाल आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाची अंदूची 3री आवृत्ती. म्हायती आनी प्रसिद्धी खातें हो चित्रपट महोत्सव घडोवन हाडटा. ह्या महोत्सवाच्या उक्तावणाचो एक वांटो म्हूण ही कर्टन रेझर कार्यावळ घडोवन हाडल्या. गोवा कोंकणी अकादमी, वर्धा प्रकाशन आनी शिरोडा कोंकणी सेवा केंद्र हांणी अंदू वर्सा एका दिसाचें बाल साहित्य कृती सत्र आयोजन केलां. हे बाल साहित्य कृती सत्र कार्यशाळा 10 जानेवारी 2026 सकाळीं 9:15 ते सांजवेळा 4:30 वरां मेरेन चलतले. शिवशैल शिरोडेच्या आशा सभाघरांत आयोजन केलां. ह्या कृती सत्रांत इयत्ता 8वी, 9वी आनी 11वेचे उच्च माध्यमीक विद्यार्थी वांटेकार जातले. थॉमस स्टीफन्स कोंकणी केंद्र आनी एथरनेट एक्सप्रेस फाउंडेशन ह्या संस्थांच्या जोड पालवान सुरू केल्ल्या लेट्स ऑनर अवर हिरो हे कार्यावळी खाला ज्येष्ठ लोकसंस्कृती संशोधक आनी पद्मश्री दिवन भारत सरकारान गौरव केल्ले विनायक खेडेकार हांचो गौरव सुवाळो 7 जानेवारी 2026 ह्या दिसा सांजे 5 वरांचेर थारायला. ही कार्यावळ थॉमस स्टीफन्स कोंकणी केंद्राच्या सभाघरांत जातली आनी ती सगळ्यां खातीर उक्ती आसतली. मडकयच्या GIDC सभाघरांत स्टँडर्ड इपॉक्सी मटिरियल्स मडकय आनी लायन्स क्लब ऑफ फोंडा हांच्या सहकारान घडोवन हाडिल्लें 11वें रक्तदान शिबीर संपन्न जालें. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार, फोंडा लायन्स क्लबाचे अध्यक्ष शिवप्रसाद साळकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 31.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 17.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत वातावरण सुकें आनी वताळ आसतलें. हलके ते मध्यम प्रमाणांत धुकें पातूळ येता. गोंयच्या दादल्यांच्या लगोरी पंगडान 11वें राष्ट्रीय सिनियर लगोरी चॅम्पियनशिपांत विजेतेपद मेळयलें. ही सर्त तमिळनाडूच्या चेन्नय शारांत जाल्ली. गोंयच्या दादल्यांच्या पंगडान फायनलींत उत्तर प्रदेश पंगडाक हारयले. ताचे आदीं गट ब च्या मॅचींत गोंयान उत्तर प्रदेशाक हारयल्ले तशेंच गट टप्प्यांतल्या हेर मॅचींनी तांणी आंध्र प्रदेश आनी छत्तीसगडाचोय पराभव केल्लो. गोंयचो कर्णधार नारायण गावडे हो सर्तींतलो सगळ्यांत बरो डॉजर थारलो. आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो. नोव्हेंबराच्या निमाणे मेरेन अर्थसंकल्पांतल्यान निधीचो 54% वापर जाला जाल्यार उरिल्ल्या निधीचो उपेग 31 मार्च मेरेन जातलो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. आतां मेरेन 12 खनिज ब्लॉक लिलाव जाल्यात, तातूंतले 5 पयलींच कार्यरत आसात आनी 4 बेगीन सुरू जावपाचे आसा अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. क्रिसमसाच्या वेळार उत्तर आनी दक्षिण भारतांत ख्रिश्चनांचेर जाल्ल्या हल्ल्यांचो निशेध करपी निवेदन राज्यपालांक कॅथलीक असोसिएशन ऑफ गोवान सादर केलें. साजुजे आरियल वाठारांत आशिल्ल्या उद्देगीक वसणुके लागसर आशिल्ले 2 बेकायदेशीर भंगार अड्डे आयज पंचायतीन मोडले.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.